हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. मिराबाग बंदारा नाका म्हणून सावड्डेचे लोक आंदोलनाक बसले. तेंच्यांनी सावड्ड्याय आंदोलन केलें मिराबाग हांगासर. तेच्या उपरांत तेंच्यांनी लोहिया मैदानाचेरूय आंदोलन केलें. लोहिया मैदाना वयल्यान तेंकां मडगांव पुलीस स्टेशनाचेरूय येले. मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर जेन्ना येले त्याच वेळार आमचे 4 भाव जे असेंब्लीन गेल्लेले तेंकां अरेस्टूय केले. ते थंयसर कितें मस्ती करूंक वचोंक नासले. थंय मंत्री आयकना, चीफ मिनिस्टर आयकना, आमदार आयकना, सरकार आयकना म्हणून फक्त तेंकां दाखोवपाक गेल्ले की आमचो हो डिमांड एक्सेप्ट करा म्हणून. जेन्ना कोण आयकना तुमी तेन्ना लोकांक आंदोलन करचें पडटा. कितें आयज ते सगळ्यां कडेन भोंवले, WRD मिनिस्टरा कडेन सुद्दां गेले. अरे जे सरकारान प्रेजेंटेशन दिलें तें प्रेजेंटेशन सुद्दां फेल. लोकांच्या प्रश्नांची उतरांच ना तेंचे कडेन. सो हो जो आयज मुवमेंट आसा, हें जें आंदोलन आसा, हें पणजे आझाद मैदानाचेर सोमारा पावपाचें आसा सकाळीं 10 सुमार. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन पांयां पडोन मागता तेंकां आमी सपोर्ट करया, साथ दिवया. आयज गोंयकार म्हणून आमी एक जावपाची गरज आसा. आमचे सरकार, आमचे मंत्री, आमचो चीफ मिनिस्टर, आमचे आमदार कोणूच आमच्या लोकांक सपोर्ट करिनात. हे सपोर्ट करतात कोणाक तर, हे सपोर्ट करतात कोल लॉबीक सपोर्ट करतात, कोळसो वाडोवपाक, कोळशाचें पोल्युशन दिवपाक. हे सपोर्ट करतात कसिनो लॉबीक एक्सटेन्शनां दिवपाक, तेंची परमिशनां वाडोवपाक. हे सपोर्ट करतात मायग्रंट बिल्डर लॉबीक कन्वर्जनां करपाक, इरिगेशन कमांडांतले जागे कन्वर्ट करपाक. हे सपोर्ट करतात आयज नाका जाल्ले ह्या कृत्यांक. हे आयज सपोर्ट करतात होटल लॉबीक, रिटेनिंग वॉल, बिचाचेर बांबोळे, कितें कांयच दखल घेयनात. हे आयज सपोर्ट करतात ह्या असल्या भायल्या लॉबींक. आनी हे आयज त्रासान घालतात कोणाक तर आमच्या गोंयकारांक. कित्याक त्रासान घालतात तर आमी झगडटात. आमची शेतां आमकां जाय, आमचे दोंगर आमकां जाय, आमचे न्हंयी आमकां जाय, आमचे बांयी आमकां जाय, आमचे झरे आमकां जाय, आमचे वेळो आमकां जाय, आमचे मँग्रुव्ज आमकां जाय, आमची मादई आमकां जाय, आमची मिराबागची नदी आमकां जाय. आयज मिराबागचो लोक झगडटा फक्त ती न्हंय वाचोवपाक. थंयसर बंदारा नाका म्हणून. थंय बंदारा जर येयलो जाल्यार गांव बुडटलो, कुळागरां बुडटली, तेंकां शेतपाणी करपाक मेळचें ना, तेंची घरां धोक्यान वयतली. म्हणून ते आयज लोक थंयसर आंदोलनाक बसले. पूण आमचे सरकार कुड्डें कुड्डें आनी भेरें जाल्लेलें आहा. तेंकां दिसना, तेंकां आयकोंक येना. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन, पांयां पडटा तुमकां आनी मागता आयज ह्या मिराबागच्या आमच्या लोकांक सपोर्ट करया, साथ दिवया तेंकां, तेंचो गांव वाचोवपाक. मिराबाग बंदारा नाका हो प्रोटेस्ट सोमारा 10 सुमार आझाद मैदानाचेर पावपाचो आहा. आमी सगळे गोंयकार भोवसंख्येन थंयसर या आनी तेंकां साथ दिवया आनी सरकाराक जाप विचारया आनी सरकाराक सांगया की आमकां हो बंदारा कित्याक नाका तो. आनी आमी तो मेरेन थंयसून हालया नाका जो मेरेन तेंचो डिमांड हो फुलफील जायना. आयज आमकां गोंयकार म्हणून एक जावन झगडचें पडटलें. हे राजकारणी आयज आमचे उरोंक ना. निवडून हाडलेले राजकारणी आयज कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, होटल लॉबी, बिल्डर लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबी यांचे जाल्लेले आसा. म्हणून आयज आमचें गोंय धोक्यान आसा. मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन मिराबाग सावड्ड्याच्या लोकांक आमी सपोर्ट करया आनी तेंकां एकजुटीन आमी जैत मेळोवन दिवया. देव बरें करूं.